मोगाळ भावा भयणीनो, आज आमी मोरयेची 6वी दूख नियाळ करता आणि 6वी दूख जावन आसा जेसूची निर्जीव कूड मोरयेच्या हुस्क्यार दितात. 2020 आनी 2 वेर उक्रेनांत झूज जाताना घडलें एक घडीत तुमचे मुखार हांव दवरतां. झूज जाताना सबार जण कश्टाक वळख जाली आनी तांतले थोडी मरण पावली. आनी तांतले पैकी ओलेना म्हणली एक स्त्री तिच्या कुटुंबा सांगता उक्रेनाच्या एका हळ्ळेंत जियेतली. तिका तवळ तवळ त्या हळ्ळेंत बंदुकीच्या गुळीचो आवाज आयकूंक मेळटलो. तशें जाल्यान एक दीस तांच्या शेजारच्या कुटुंबांक हो बंदुकीचो गुळ्याचो आवाज आयकतना तिचो पूत ओलेनाचो पूत तांकां बचाव करच्या खातीर त्या शेजारच्या घरा वेता आनी शेजारच्या घराक तांकां बचाव करूंक वेतना तिच्या पुताकच गुळो घालून जिविशी मारतात. आनी हें एक घडीत फामाद जावन आसले. त्या वेळार आपली ओलेना आपल्या पुताक सोदून शेजारच्या घरा वेताना निर्जीव कूड ती पळयता आनी ती निर्जीव कूड आपल्या हुस्क्यार काणी घेवन बोब मारून ती रडटा. आनी त्या दिसा तिका जाल्लो तो आघात वर्णूंक नजो आनी तिची ती दूख दुखाभरीत जावन आसली. काल न्ही पोर एक न्यूजांत हांवें एक न्यूज पळयलें अशें जावन आसा. एक धाकटुल्या भुरग्याचो जीव राखच्या खातीर ती आवय आपलो पाल्लो काण घेवन घरान घर म्हणले बरी पयशे विचारूंक वेता आनी त्या भुरग्याक एक पिडा येवन आस्पत्रेंत एडमीट जाल्लें भुरगें आनी त्या भुरग्याक सांगलें 1.5 लाख रुपये लगभग 1.5 लाख रुपये खर्च जातलो म्हूण. देखून ही आवय भोव दुबळी जावन आसली आनी तिच्या दुवेक राखच्या खातीर ती घरान घर भीक मागून वेता. थोड्या घरच्यांनी तिका 50 रुपये दितात आनी थोडी घरचीं तिका 100 रुपये दितात. अशें ताच्या हळ्ळेच्या सर लोक तिच्या कुमकेक येतात आनी ती पयशे जमो करतात. पूण तिची धूव खंयच्याय वखदाक स्पंदन करिनासतना मरण पावता आनी तिचो तो अक्लास तिची ती दूख सोसूंक जायनासली. पयशे आसल्यारय दुवेक ती वांचोवंक शकली ना. पोरच्या पोर जुनांत घडलें एक घडीत आमच्या दोळ्या मुखारच आसा. प्लेन क्रॅश अहमदाबाद तावन लंडनाक वेची प्लेन क्रॅश जाली आनी तांतूं आमकां तें चित्रण केल्यार आमच्या दोळ्या मुखार आसा तें रडणें रुदान विळाप. ते एकच कुटुंबाची दोगां तेगां मरण पावची आनी तांच्या कुटुंबाक जावचो तो अक्लास. 2016 वेर त्रासींत घडल्ली घडीत तुमकां तुमच्या मदें सबारांनी आयकूंक पुरो आनी पळोवंकय पुरो. इस्कलाक वेच्या भुरग्यांचें एक वाहन अवघडाक सांपडन त्या वाहनाचेर आसली 11 भुरग्यां पैकी 8 भुरगीं मरण पावतात आनी तांतूं 8 भुरग्यां पैकी एकच कुटुंबाची दोगां भुरगीं आनी ती भुरगीं जाल्ली व्हडा कश्टान म्हणीत आनी त्या कुटुंबाक जाल्लो आघात नियाळूंकूच भोव कश्टांचो. आज आमी नियाळचें घडीत जावन आसा. मोरी आपल्या हुस्क्यार जेसूची निर्जीव कूड घेता. एक बरयणार म्हणटा की असलें एक घडीत खंयच्याय आवयक येवंक नजो आनी पवित्र पुस्तकांत खंयच्या कडेनी मोरयेक जेसूची निर्जीव कूड मोरयेच्या हुस्क्यार दिवचें घडीत आमकां वाचूंक मेळना. पूण संप्रदाय सांगता की मोरयेची ती जेसूची ती कूड कुर्सातावन साकळा देंवन फोंडांत दवरचे आदी ती मोरयेच्या हुस्क्यार दिल्ली. आमी हें दृश्य कुर्साच्या वाटेर 13वें तेसां जावन नियाळता.
मरयेन 9 महिने आपल्या पुताक ववयले, ताका मोगान वाडयले, शेगुणांनी भरल्ले, तिच्या हातांनी ताका खेळयले, तिच्या हुस्क्यार जेजू खेळल्लो. आतां जेजूची निर्जीव कूड त्याच हुस्क्यार पूण निर्जीव, उस्वास ताचे थंय ना, ती कूड रक्तान बुडल्या आनी मरयेक हें सोसूंक जायना. मरयेन हें दूख नियाळतना तिका तिच्या भुरग्याचो बाळपणाचो उडास येवंकी पुरो. भुरगो जेजू त्या हुस्क्यार खेळल्लो आतां खेळूंक जायनासतना निर्जीव जावन न्हिदल्ला. ते तिका सोसूंक भोव कश्ट जाता. स्विडनाच्या सांत ब्रिजिताक मोरी तवळ तवळ दिश्टीक पडटली आनी ह्या ब्रिजिताक आमी मरयेचें दर्शन आनी जेजूच्या दर्शनाक भोव फामाद जावन आसली म्हूण आपयता. एका दर्शनांत मरी तिका दिश्टीक पडटा आनी म्हणटा की जेजूक कुर्सारतावन सकला देवोवन म्हज्या हुस्क्यार दवरले आनी ती तिचे जेजूचे कश्ट वळवळ्ळे विवरसून सांत ब्रिजिताक सांगता. एका सोजरान भालयेंनी येवन म्हज्या पुताक तोपतना ती भाली एका कुशेतावन आनी एक कुशेतावन पाशार जाली आनी त्या सोजरान ती भाली ओडण काडटना ती सगळी रक्तान बुडल्ली आनी ती मोरी मुंदरून म्हणटा की आपल्या पुताक तिणें थंय आसलेल्या लोकांनी थंयतावन कुर्सारतावन काडन म्हज्या हुस्क्यार दिले आनी निमाणे घडीत पर्यान हांव त्या काल्वरीच्या कुर्सार हजर आसली. कुर्सारतावन सकला देवन म्हज्या हुस्क्यार दितना म्हज्या पुताची कूड रक्तान घामेल्ली. तिचे हातांक आनी पांयांक खिळ्याचे गुर्त आसले आनी हांवें ते म्हज्या वस्तुरांनी पुसले आनी ताका हांवें नितळ केलें. कुर्सारतावन देंवयली ती कूड जेजू मरतना ताचे दोळे उक्तेच आसले आनी हांवें ते म्हज्या हातानच दांपले म्हणून मोरी सांत ब्रिजिताक एका दर्शनांत सांगता. हें दृश्य आमी नियाळल्यार आमच्या दोळ्यांक आमकां दुखां येतात. भोव आगाद हें आनी खंयचेय आवयक असलें दूख सोसूंक वा भोगूंक मेळो नसो. आज आमी कुर्साच्या जैताचें फेस्त आचरण करता. आमी तुमकां पोर एक दूख नियाळतना म्हणलें की हें फेस्त सुरू जाल्लें 13व्या शेंकड्यांत आनी 13व्या शतमानांत हें फेस्त सुरू जातना मरी फ्रांसाच्या फ्लोरेन्स म्हणल्या इटलीच्या फ्लोरेन्स म्हणल्या 7 मरियाळ सोडालिटीच्या दिश्टीक पडून एक मरयेचे दूख नियाळोवंक एक मेळ घडोवंक जाय म्हूण सांगून प्रोत्साह दिल्लो आनी अशें मरी सेवकाचो मेळ म्हूण त्या दिसा घडलो आनी त्या मेळान मरयेचे ते 7 दुखी नियाळन लोकां प्रसार केले आनी पापा बेनेडिक्ट 13व्यान हें फेस्त रोमी फेस्तांत मेळयलें आनी हें फेस्त त्या दळा प्राचीन काळाच्या 5व्या आयतारा संभ्रमतली. पूण पापा पियूस 10व्यान हें फेस्त जेजूच्या कुर्साच्या जैताच्या फेस्ताक ताळ पडटा देखून हें फेस्त सप्टेंबर 15 तारखेर आचरण करूंक उलो दिलो. तशें आमी सप्टेंबर 15 म्हळ्यार आज कुर्साचे जैताचे फेस्त आचरण करता आनी फाल्यांक दुखी सायबिणीचे फेस्त आचरण करता. ह्या दोनूय फेस्तांक लागशिल्लो संबंध आसा. पयल्यान पयलें दोनूय फेस्तां सडवण आनी त्यागा विशयांत शिकयतात. जेजू मनशाक सडवण दिवच्या खातीर आपणाकच त्या कुर्सार त्याग करता आनी मरी
ह्या त्यागांत आनी सडवणीच्या कामांत भागीदार जावंक त्या कुर्साच्या पोंदा उबी रावता. दुसरें जावन आसा कश्टा मदेंय देवाक विश्वासी रावचें. हे दोनी फेस्तां कुर्साचें जैत आनी मरियमायेचे दुखीचें फेस्त दोनी कश्ट आयल्यार देवाक ती विश्वासी रावली. जेजून कितले कश्ट सोंसल्यार तो देवाची कुशी पळटा आनी देवाच्या कुशेक खालतीमान घालता आनी मरी ह्या तिका मेळ्ळेले सर कश्ट भोगता आनी देवाच्या कुशेक खालतीमान घालता. हे दोनी फेस्तां बरवसो आनी साल्वासांव आमकां शिकयता. कुर्साचे जैत आमकां उडासा काडटा की कश्ट दूख अंती न्हय बगर ससनाचें जिवीत आमकां लागता म्हूण. आनी मरी तिच्या पुताचे कश्ट तिणें सोंसले आनी अकरेक जेजूक जीवनपणाचे देणें मेळ्ळें. आनी चवथें जावन विधेयपण आनी खालतीमान विधेयपण जेजूय आपल्या बापाक म्हणजे देवाक अखेर पर्यंत विधेय जालो आनी देवाच्या उतराक ताणें खालतीमान घालें. आनी मरी तिच्या जिविताच्या हर एका हंता म्हणल्या बरी ती देवाक विधेय जावन आयली आनी देवाच्या उतराक तिणें खालतीमान घालो. हे दोनी फेस्तां मनशापण आनी दैवीकपण दाखयतात. मनशापण म्हळ्यार हांवें कित्याक म्हळ्यार जेजू एक मनीस जावन आयिल्ले सर कश्ट सोंसता आनी देवाच्या योजनांक खालतीमान घालता म्हणजे दैवीक योजन. आनी मरी त्या दैवीक आनी मनशापणाच्या कश्टांत ती भागीदार जाता. दोनी फेस्तां साक्रिफीसा मारिपात संपूर्ण जैत म्हणलें शिकयता. कुर्साच्या कश्टा मरणा वरवीं जैत आनी जिवीत लाभता आनी मरयेचे कश्ट दूख सडवण आनी जीवनपणांत बदलता. कश्ट तात्कालीक दोनी फेस्तां आमकां देवाचेर विश्वास दवरूंक आनी कश्टांचें फळ आमकां लागतलें म्हणलें बरवसो दिता. मरयेन आपल्या पुताक हाताक धरचे सन्निवेश कितें आमकां शिकयता. ह्या दुखी वरवीं 6व्या दुखी वरवीं जेजूची निर्जीव कूड मरयेच्या हुस्क्यार कणगेच्या दुखी वरवीं आमी कितें शिकयत. एक पयलें जावन बरवसो आमकां केदाळा ही निराशी करिना. देखून आमी कितें करीचें म्हणल्यार देवाचेर अखंड भवार्थ दवरीचे. कश्टां आकांता वेळा वरी मरये बरी धैर्यान आनी सोंसणिकायेन आयिल्लें पंथावन फूड करीचे. कश्ट पिडा शिडा निराशपण देदेस्पर लारां बरी एका वयर एक मारल्यार मरी कशें ती कुर्सामुळी उबी रावली गी तशें आमी आयिल्ल्या कश्टाक फूड करन सोंसणिकायेन सोंसची कृपा मरयेतावन आमी मागोन काणगेचे. तिसरें जावन देवाच्या योजनाचेर पातयणी दवरचें. सबार फावटी आमी चिंतल्लें आमकां जायचें म्हूण पूण तशें जायना. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा की तुजो वांटो म्हजो वांटो न्हय. देखून आमी थोडे फावटी देवाच्या योजनाचेर खालतीमान घालूंक शिकचें. कश्टातल्या भावा भयणीचेर मोग हुस्को हेराच्या संतोशांत भागीदारां जावची मात्र न्हय. सबार फावटी आमी कितें करता म्हूण सांगल्यार दुसरी संतोशांत आसतना तांच्या संतोशांत आमी वांटेली जाता पूण ती कश्टांत आसतना तांच्या कश्टांत आमी स्पंदन करिना. देखून हेरांक कश्ट जातना तांच्या कश्टाक स्पंदन करचें जालें काळीज आमकां फावो कर म्हणून आमी मरये कडेन मागचें. मरये परी मौनपणी आयलें कश्ट सोंसूंक कृपा मागया. प्रस्तुत काळार सबार कुटुंबां तांचे कश्ट मौनपणी सोंसतात. सबार धाकले आमचे मुखार आसूंक पुरो. सबार कुटुंबांत पिडा आसा पिडा शिडा आसा कश्ट आसात दूख आसात दुबळीकाय आसा मरण पावल्लीं कुटुंबां आमच्या मदगांत आसात. असल्या कुटुंबां पासत आमी मागया. सादी जाता जाल्यार तवळ तवळ भेट करया आनी तांच्या कश्टाक आमी स्पंदन करया आनी मरये बरी जेजूच्या कश्टांत भागीदार जावया.